The Pennam Municipal Council's plastic waste management plant, set up to transform plastic waste into fuel, has been under scrutiny due to its lack of visible progress. When Goa 365 visited the site to investigate, it was noted that no officials were present, raising serious questions about the plant's operation and the management of taxpayers' money. Here's what unfolded during our visit. ज्या जाग्यार इथेनॉल काडटा त्या मशिनरींकडे वचून पळयला जाल्यार म्युनिसिपालिटीचे जे कोण इंचार्ज बी आसता नाजाल्यार हांगासर कोण तरी इंचार्ज आसा कोणूच नासलेलो थंय. त्या वर्करांक विचारल्यार ती सांगता ही समाचाराची खबर सांगता हांव, ती सांगता की आयजूच ते सकाळी भायर सरल्या खंय तरी गेल्या, कोण तरी येयला तेचे बरोबर कोण तोय तांकां विचारांक खबर ना. आणि आतां पर्यंत म्हणजे आमी आतां 5:30 पर्यंत आमी हांगा रावले, 5:30 पर्यंत एकूय मनीस हांगा परतो दिसलेलो ना. कारण हेच्या पयलीं आलेकर आसतना हांगा एकदां असो ट्रिटमेंट प्लांट केल्लो आणि तो गेल्या उपरांत मागीर तो म्हाका दिसता ओपन केल्लो तेणी, इनॉग्रेशन केल्लें थंयच्यान तो बनत आसलेलो. तेजी 5 वर्सां जाली आणि तो मोडून पडलेलो. आता हो परत सुरू केल्लो आसा जानेवारीन आणि विश्वजीत राणेन येवन इनॉग्रेशन केल्लेलें आसा. आणि पळोवंक गेल्यार तुमी ही परिस्थिती कितें आहा ती पळयात. Sandeep Kamulkar, Manish Parab and Sangeeta Oli for Goa 365.